जेन्ना हांव ते ताल लय तोल सांबाळून सगळी कलाकृती तयार करता पळय, एक नवी बरी कलाकृती तयार जाता तेन्ना तितून हांव ते फॉर्म घालता, मनशाचे फॉर्म, मनशा न्ही ती, ते म्हाजे फॉर्म, पेंटिंगांतले म्हाजे ते फॉर्म, आनी ते बारीक बारीक डॉट आनी हे घालून हांव पेंटिंगांक एक नटयता म्हणटा तशें, नटयता म्हणजे ताका अर्थ आसता पूण त्या फॉर्माक, त्या हाका ते डॉट आनी ते सगळे पानां, एक पान सुद्दां घातलें, पान कित्याक घातलां हांवें, तें कसलें पान, ताका अर्थ आसता त्या पानाक. इनफॅक्ट आता हांव एक तुमकां पर्सनल प्रश्न विचारता, मागीर तुमचे दोन बाकीची कला आसा तुमच्यो, एक कविता बरोवपाची तुमची कला आनी गायनाची कला, तांचे कडेन मागीर येता. ताज्या पयलीं हांव म्हजो वैयक्तीक प्रश्न हो सगळ्यांक विचारता हांव, आनी म्हाका तो खूब आवडटा, तो म्हणजे तुमचे देवा बद्दल, तुमच्या ह्या विशया बद्दल, स्पिरिच्युअलिटी किंवा अध्यात्म हाज्या बद्दल तुमचें मत कितें? तुमकां दिसता की तुमी कलाकार, कारण खुबशे कलाकारांक दिसता की आपूण पेंटिंग करता, आनी खुबशे कलाकार अशें म्हणटात, खुबशे लेखक अशें म्हणटात की आपणें बरयलां अशें आपल्याक दिसना, कोण तरी आपल्याक सांगता आनी आपूण तें बरयता. कारण आपलीच, म्हाका स्वता हांव तुमकां सांगता, हांव खूब फावटी बरयता आनी हांव 4-5 वर्सांनी परतें वाचून हांवेंच बरयलां काय म्हणून अशें म्हाकाच डावट मारपाक लागता. अशें खुबशे कलाकारांक जाता आनी खुबश्या चित्रकारांक जाता, खूब अनेक लेखक अशें म्हणटात. तुमचें मत कितें? कारण तुमची पेंटिंगानूच एक आध्यात्मीक रुची आसा अशें म्हाका दिसता, आनी आध्यात्मीक प्रकारचो फ्लेवर आसा. मनान बसले जाल्यार तुमी मेडिटेट करूं शकता तुमच्या पेंटिंगाचेर. हांव एक्झॅजरेट करना, हांव सिरियसली सांगता. जाल्यार तुमकां तुमचें मत कितें ह्या सगळ्या बद्दल, देवा बद्दल, देव हांव मानता, एक आपल्या वयर एक अशी व्हडली एक हे आसाच, जे सगळें जग चलयता अशी एक हे आसा, हें हांव मानता. देव हांव मानता, मनशांतलोय देव हांव मानता. जो मनीस एक कितें बरें काम करता तेन्ना म्हाका दिसता हाज्यान देव आसा कसो, जाल्यारूच मनीस तें करूंक शकता. आनी मेडिटेशन म्हणल्यार, मेडिटेशनांतल्यान जेन्ना आपूण मेडिटेशन करता तेन्ना मेडिटेशन तें अध्यात्मांतल्यान तुका अशें जाता की परमात्मा, एक परमात्मा आसा व्हडलो, तो सगळें हें जग चलयता, तोच सुर्याक हें दिता, तोच पावस घालता, तोच जगांतलें सगळें चलयता. मागीर आमी आमचे इल्लेश्यो गोश्टी आसा त्यो तोच करून घेता आमचे कडल्यान अशें म्हाकाय दिसता. अचानक एक पेंटींग अचानकूच बरें जाता, करता करता एक मनान विशय घेवन पेंटींग करूंक बसता, तेन्ना करता पेंटींग. एक करता करता करून जाल्या उपरांत आवय हें खरें खरें देवा कडल्यानूच, म्हाजें देवानूच करून घेतलें अशें जाता म्हाज्या मनान. अचानक हांवेंच हें केलां अशें जाता आनी दिसता, म्हाका दिसता देवानूच केलां म्हणून. एक गोश्ट ती हांव मानता, सगळ्यो गोश्टी देव करता हें खरें, पूण सगळें देवाचेरूय सोडून उपयोग ना. आपलेच हातान आपलें नशीब आसता फुडलें, आपणेच कितें कर्तृत्व करता तितून आपूण आपलें फुडलें घडोवप आसता, हें मानता हांव. पूण ताका देव मानल्या शिवाय रावना. देव मानूनय बी तें बी चिंतूंक जाय की आपणे आपले खूब प्रयत्न चालू दवरपाक जाय, जाल्यार ते बी देवूच बुद्धी दिता अशें म्हाका दिसता तें करपाक. आनी अध्यात्मान अशें म्हणिल्लें आसा की तुमी तुमचें काम करत रावा, देव तुमचे बरोबर आसता. हय, काम हेच देव अशें, तें आसा. सेवा हीच देव. बरोबर बरोबर. आनी मी पण सोडप मनशान, आपूण म्हणजे जग न्ही अशें सोडप. मी पण आसता ना मनशान, मी पण आसलो काय मनीस शांता. त्या खातीर आमी सगळे अशें आसूं जाय, मी पण आसूं जायना मनशाच्या हातून. बरोबर, तें अध्यात्म, आपूणच सर्वे सर्वा अशें आसूं जायना. तें अध्यात्म तें शिकयता. शांत अशें तूं
मेडिटेशन करूंक बसलो जाल्यार त्या मेडिटेशनान तुका सगळें विसरून बसूंक जाय आनी ते विसरून बसतकूच खंयचेच विचार तकलेन हाडिनासतना तूं जेन्ना ते बसता तेन्ना तुजो मीपणा गेल्लो आसता आनी तुका एक शांती मेळटा तकलेक खूब ताजो अनुभव आसा म्हाका हा आनी तुका दुसऱ्याक मदत करपाची दुसऱ्या कडेन आपुल्या वांगडा दुसऱ्याचे बी जाणून घेवपाची वृत्ती आंगान येता ह्या हातून अध्यात्मांतल्यान जाता ते सगळें सारकें आनी अध्यात्म म्हणजे कितें ते थोडे लोक मुद्दमूय करूंक ना थोडे मुळांतूच लोक तशे आसता सारकें अशें म्हणटात की आमी मेडिटेशन केलें आनी खूब वेळ ध्यानात बसले आनी योग केले जाल्यार आमची कुंडलिनी जागृत जाता आनी 7 चक्रां आसा ती हें जाता फ्लोरिश जावन ती मनीस खूब हें जाता वयर पावता अशें म्हणटा पूण म्हाका दिसता थोडे थोडे लोक आसा खूबच फुडें पाविल्ले आसा आतां कलाम बी ते लोक ते तांची पयलींच ते मेडिटेशन ते पयलींच्यानूच ते जल्माकूच येतनाच तशें आसा पु ल देशपांडे एक धरया आमी तो एक मनीस असो अशे खुबशे लोक आसा की जे ते तेका आमी महात्माच म्हणूंक शकता कित्याक ते तांचे कडल्यान खूब बरें भायर आयलां बरें बरें कार्य हय हय म्हणून आमी म्हाका अशें दिसता तांची पयलींच कुंडलिनी जागृत जाले आसतली इतलें बरें लिखाण केन्ना केन्ना तूं वाचता तुका खरेंच खूब पु ल देशपांडेचें वाचन करीत जाल्यार ते इतकें मन हें जाता जाणा अशें त्या शिवाय अध्यात्माचें वाचतना ते हांणी बरयल्लें आसता ऋषीनी ते हे बरयतात ते बाबा आनी कोण ते आयिल्ले नवे ते बरयतात ते आयकत जाल्यार दिसता मागीर की उगीच ते बरयना इतले उगीच तांकां इतले लोक योग जायनात थोडे थोडे सगळे न्ही सारकें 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 हय तांचे मदीं कितें तरी आसतलें म्हणून तर लोक तांचे कडेन वश जाता तांचें आयकुपाक लागता कितें तरी आसतलें बरोबर तुमचें इनफॅक्ट हांव सुहासा कडेन उलयता आसतना सुहास सॉरी इनफॅक्ट हांव शिरीषा कडेन उलयता आसतना शिरीष देसाय ताणें पयर तेंच म्हणलें की आमी एकटेच आमी न्ही आमी म्हणल्यार सगळे जे आमकां इन्फ्लुअन्स केल्ले आसा अजून पर्यंत जे आमच्या लायफान इन्फ्लुअन्स करत आयिल्ले आसात किंवा समाज म्हणात किंवा समाजाचे घटक म्हणात किंवा एक एक मनीस म्हणात किंवा इवन जनावरां म्हणात किंवा कितें वातावरणान जें कितें घडटा तें सगळें मेळूनच आमी जाता आनी तेच आमची डेस्टिनी जाल्यार ब्युटिफुली घाला ब्युटिफुली तुमी म्हणटा तशें आमीच न्ही आमी सगळे मेळून आमी कळ्ळें न्ही तेन्नाच आमी खंय तरी पावपाक शकता मीपणा आसूं जायना हय मीपणा विसरून म्हणून तेच आतां हे कोरोनाच्या हातून सुद्दां तेच मनशान लक्षान दवरूंक जाय हांव गेल्यार आपल्याक कितें जाल्यार जावं म्हणून भायर वचून तूं दुसऱ्याकूय दिता तेन्ना ते उपयोग ना तशें बरोबर दुसऱ्या बद्दल विचार करचो सगळ्या बद्दलूच विचार करूंक जाय मनशान आपल्याक त्याचो विचार मीपणा सोडपाचो आनी तातूंतल्यान मागीर जेन्ना अध्यात्मान वता न्ही मनीस तेन्ना ताका आपुणूच ज्ञान जाता तयार जेन्ना तो तें करूंक लागता तेन्ना आनी मीपणा ताजो गेल्लो आसता पळयल्यार कळटा सारकें तुमचो पेंटिंग करपाचो प्रोसेस कसो आसता म्हणजे आमच्या ऑडियन्साक कळून तुमी एक सिनियर आर्टिस्ट तुमचो प्रोसेस कसो आसता जेन्ना हांव पेंटींग करूंक बसता न्ही तेन्ना म्हाजे तकलेन विचार आसता कितें करपाचें तें आनी हांव तें करूंक बसता तेन्ना आदी हांव सरफेस तयार करता न्ही ते सरफेस बारीक बारीक ताजेर कलर उडयता ते पुसून काडटा मागीर कलर लायता वॉश टॅक्नीक करता वॉटर कलरूय हांव तशेंच करतालें आनी एक्रेलीकूय हांव तशें करता कलर थोडे घालता थोडे ना काडटा थोडे पुसून काडटा आनी खूब वेळ भरपूर लेयरां आसता म्हाजी कलर सुकतकूच दुसरे कलर घालता अशी खूब लेयरां आसता म्हाजी आनी फॉर्म घालून मागीर हांव बारीक बारीक आकाराचें संयोजन केलां जे म्हाजे भितर तकलेन ते आसा आकार आयिल्ले पयलींच
त्या आकाराचे मुद्दाम करून ते हांवें ते आपशीत तयार जाले म्हाजे. ते म्हाज्या आकार ते संयोजन त्या आकाराचे हांव बारीक बारीक भोंवतणी तयार करता. आनी ते म्हाज्या त्या पेंटिंगाक उठाव येता त्या संयोजन करतकूच. आनी मागीर कितें जाता ते जेन्ना हांव ते ताल लय तोल सांबाळून सगळी कलाकृती तयार करता पळय, एक नवी बरी कलाकृती तयार जाता. तेन्ना तितून हांव ते फॉर्म घालता, मनशाचे फॉर्म. मनशा न्ही ती, ते म्हाजे फॉर्म, पेंटिंगांतले म्हाजे ते फॉर्म. आनी ते बारीक बारीक डॉट आनी हे घालून हांव पेंटिंगाक एक नटयता म्हणटा तशें. नटयता म्हणजे ताका अर्थ आसता पूण त्या फॉर्माक, त्या हाका ते डॉट आनी ते सगळे पानां. एक पान सुद्दां घातलें, पान कित्याक घातलां हांवें, तें कसलें पान, ताका अर्थ आसता त्या पानाक, कित्या खातीर घातलां तें म्हाज्या पयलीं तकलेन आशिल्लें. ती बघिल्ल्या म्हाज्या तकलेन पयलींची निसर्गांतले सगळे वातावरणांतले ते हांव काडटा भितर. आनी मेळत थंय हांवें म्हाज्या मनार तो परिणाम जाला निसर्गाचो, सौंदर्याचो. ताज्या खातीर म्हाजी झाडां येता हितून पेंटिंगान. पक्षी खूब येता. फॉर्म, हय, फॉर्म येता म्हाज्या झाडाचे. ते विरुपीत आकारान हांव फॉर्म थंय आपशी येता. ते म्हाज्या तकलेन म्हाजे तयार जाल्या ते फॉर्म. ते येता थंय तकलेन त्या पेंटिंगाचेर. आनी अशे तरेन हांव सगळे म्हाजे पेंटींग कलर केन्ना केन्नाय ते म्हाका केन्नाय पयलीं संवय आशिल्ली आकाशान पळयत रावपाची. त्या आकाशाची खोलाय कशी, ते निळो रंग, तो निळो रंग. आनी ते चडशे खूब निळो रंगान म्हाका प्रेरणा मेळटा. शक्ती आयिल्ल्या सारकी दिसता, स्ट्रॉंग जाता म्हाजें पेंटींग तो निळो रंग घातलो काय. सूख दिसता भितर पळयतकूच, आनंद. एक म्हाजी कलाकृतीचे तयार जाल्ल्याचे साफल्य म्हाज्या मनाक जाता तयार. एक जेन्ना हांवें पेंटींग तयार जाता, सगळे रंग लय ताल तोल सांबाळून सगळी संयोजनां ती तयार करून जेन्ना ते पेंटींग तयार जाता, तेन्ना ती कृती साफल्याचे म्हाका हें मेळटा, आनंद मेळटा. म्हाका दिसता जशें काय एक आपलें भुरगें तयार जातकूच आपल्याक कसो आनंद मेळटा, तसो एक एक पेंटींग जातकूच मेळटा आनंद खूब. आनी ते म्हाज्या पेंटिंगान, म्हाज्या पेंटिंगाक म्हाज्या सारकीच रसिकाच्या मनाक हें जाता न्ही, तादात्म्य पावता दोगांची. हें कितें म्हणटात ताका, हें व्हायब्रेशन मॅच जाता तुमचे आनी तुमचे. हय, तेन्ना ते पेंटींग कनेक्शन जाता. बरोबर. कारण तांच्या मनान कितें आसा आनी तुमच्या मनान कितें आसा तुम्ही सारखे पावोवंक शकता, किंवा तांकां ते कनेक्ट जाता. तूं केन्नाय म्हाज्या पेंटिंगाचेर बरयता, मागीर हांवें तुका सांगिल्लें नासता हांवें कित्या खातीर तो घातला आनी तें कित्या खातीर घातला. बरोबर. आनी तूं नेमकें तशेंच बरयता तेन्ना म्हाका मज्जा दिसता. म्हाका कळ्ळें म्हाजें पेंटींग खूब आनंद. म्हणजे आपलें पेंटींग दुसऱ्याक कळ्ळें अशें म्हाका दिसता, कळचें कशें लोकांक आपलें पेंटींग. आनी आनंद जाता मागीर मेळटकूच. म्हणजे म्हाज्या पेंटिंगांतल्यान म्हाका लोकांकूय आनंद दिवंक बरें दिसता. तसली म्हाजी चडशी पेंटिंगां तशींच आसता. पक्षी बिक्षी म्हाज्या पेंटिंगान येता ते पयलींचे म्हाज्या गांवांतले, म्हाज्या मनान खोल रुतिल्ले ते म्हाजे आकार ते येतात. बरोबर. आनी तुमच्या पेंटिंगान खूब लेयर्स असतात, म्हणून विचारलें तुमकां. म्हणजे तुमचे पेंटींग अशेंच फ्लॅट केलें आनी गेलें अशें न्ही, ताका खोलाय आसा. दर एक लेयर आसा, दर एक लेयरान कितें तरी एक स्टोरी आसा. मुखार एक कितें आसा, फाटल्यान एक कितें आसा, ताज्या फाटल्यान कितें आसा काय असो एक गूढ उरता. आनी तां पळोवपाक मनीस तातूंतच मग्न उरता. अशा विशयाचेर हांवें तुमकां विचारलें, म्हणून तुमी आतां तो प्रश्न सारको उत्तर सारकें दिलें. लेयर आसता म्हणजे, आनी ते लेयर म्हाजे येता ते कित्याक येता, खूब वर्सांचें हें आसा तें म्हाजें. खूब वर्सां फाटले म्हाजी यादी, आनी त्यो सगळ्यो त्यो म्हणजे ते लेयरांत येता म्हाज्या कलरान. खूब कलराचे लेयर्स आसता म्हाज्या पेंटिंगान खूब. आनी ते कलर
पोंचो कलर धापून ते ताजेर दुसरो कलर लायता तेन्ना तो पोंचोय मातसो वयर काडटा हांव कलर. सगळे कलर म्हणजे दुसरो कलर लायल्यार तो पोंचो कलर सगळोच पुसून वचना, तोय बी वयर येता म्हाजो. थोडो इल्लो कलर वयर आयल्लो आसता तो. बरोबर अशें करून बरोबर. म्हाका जाय तशी सजेशन हांव तयार करता पेंटिंगाचेर. त्याच खातीर तुमच्या पेंटिंगा पळयतकच खंय तरी खोलायेन गेल्ल्या भशेन दिसता. पळयत रावले जाल्यार तुमकां आनी कितें तरी मेळटा, परते आयले जाल्यार परते आनी कितें तरी मेळटा. अशा प्रकारचे तुमची पेंटिंगा म्हणजे जवळ जवळ तुमी एक स्टोरी तयार करता आनी त्या स्टोरयेन लोकांक इन्वॉल्व करता. दर एका मनशाक कदाचित हांवें म्हणलें तुमी म्हणलें हांवें बरोवन एक्झॅक्टली बरयलें म्हणून खंय तरी कनेक्शन जालां आसतलें, किंवा हांव तुमकां सामको स्कुलां आसतना तुमची पेंटिंगां पळयतालो, कदाचित तें खंय तरी कनेक्शन आसूं शकता. नाजाल्यार तुमची पेंटिंगांत उलयता आनी तें आपूण कितें तें सांगता आसतलें एक. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार आनी एक बरी गोश्ट आसा, म्हणजे खूब जाणांक हांव उलयता आसतना हांवें आयकलां की तांच्या मनान कितें आसा तें तुमच्या पेंटिंगान दिसता तांकां. तो तांकां विशय मेळपाक शकता, अशें जाल्लें आसा. इनफॅक्ट हांव उलयता आसतना खूब जाणांनी म्हणलें अरे हें अशें दिसता मरे, कदाचित ताका तें कितें तरी इन्फ्लुअन्स जाल्लें आसतलें आनी तो विशय ताका थंय भावलो. म्हणजे एकाच पेंटिंगान अनेक स्टोरी मेळूंक शकता अनेक लोकांक, कळ्ळें न्ही? हांव एकदां कॅम्प आशिल्लो मडगांवां, हय. थंय एक लेखक आयिल्लो तो. हांव हां पेंटींग करता करता डॉट काडटालें. तो म्हणूं लागलो कितें, आनी हांव ते खरेंच त्याच खातीर डॉट काडटालें. तो असो हळू रावलो फाटल्यान, म्हणूं लागलो हांवें काडलेली कोण ही काडलेली म्हाज्या पद्दतीन, फातर्पेकान काडलेली हांवें, हां आनी ती म्हाज्या पद्दतीन हांवें. जाल्यार तो फाटल्यान येवन म्हणूं लागलो कितें दवबिंदू काडले अशें म्हणलें ताणें. त्या बरोबर म्हाका सट्ट जालें, अरे हें मनान हाडलें आनी ताणें म्हणलें तेवटेन म्हणून. एक्चुली हय, एक्चुली कितें पेंटींग म्हाजें कशें आसता तें दवबिंदू म्हणून ताका कळ्ळें, त्या लेखकाक कळ्ळें, पूण हांवें ते डॉट केले आनी एकटो मनीस ते डॉट डॉट काडल्या म्हणटलो, पूण हांवें ते केलेले. हय, ते अशें आसता. म्हणजे एकट्याक कळटा जाल्यार एकट्याक कळना, आनी जेन्ना ती हय अशें आसता. आनी कितें आसता ते कसली आपली भावना आसता आपली, जी आपूण दाखोवंक सोदता ती आपली भावना आसता न्ही, ती हितून दाखोवपाक खूब बरें. कवितेंतल्यान बी मांडपाक ती लोकां पर्यंत वचूंक शकता, पूण चित्रान दाखोवपाक कठीण आसता ती. कित्याक तेजो पळयणाऱ्याक तेजो हेतू तसो ना, येतलोच असो ना. सगळ्यांचे दोळे तेच आसता, दृश्टी तीच आसता अशी ना. केन्ना आनी आयलें तर तें जाल्यार ते पेंटिंगाची हें म्हणपाची साफल्य खरें म्हणजे सक्सेसफूल जालें पेंटींग अशें म्हणपाचें. जेन्ना पळय ते लोक कळूंक लागले तुका, इतले तुवें विरुपीत आकार काडले ते बी तांकां कळटा, दुसरे आकार काडून सुद्दां ते मॉडिफाय करून काडलेले आकार सुद्दां कळ्ळे, ते खरें सफल जाल्ल्या सारकें दिसता, मागीर मनाक बरें दिसता. सारकें, समाधान जाता, समाधान हय. जाता. तुमी कविताय करतात जाल्यार कविते कडेन ओड, जशी तुमी ऑलरेडी सांगली पेंटींग उलयता आसतना, पूण कविते कडेन ओड आनी कविता करपाची आवड आपल्या कडेन जमता, हें कसो प्रोसेस जालो, कशें कळ्ळें तुमकां? कारण कविता पेंटींग करप टू सर्टन एक्सटेंट, हांवूय पेंटरूच, पूण टू सर्टन एक्सटेंट आमी ल्हानपणा पासून पेंटिंगां करतात, कारण स्कुलांनी इश्कोलांनी आसता. पूण कविता ही करप वेगळो प्रोसेस, ती खंयच स्कुलांनी शिकयल्ली नासता किंवा आमकांय कर म्हणून केन्ना सांगिल्लें नासता, अजून पर्यंत तरी सांगिल्लें ना. जाल्यार तुमकां ही कशी, म्हणजे म्हज्या हिशोबान एक इंटलेक्च्युअल गोश्ट कशी, ती तुमकां कशें सुरू जालें तुमची कविता? तुमकां केन्ना कळ्ळें की आपल्याक कविता करूंक येता? कळुकूच ना म्हाका, आनी हांव नको बरयल्या पूण हांव नको हांव कविता करता म्हणून. जेन्ना हांव ऑफिसान बसतालें, हांव ऑफिसान काम करतालें न्ही, आनी हांव ऑफिसान आमचें तशें अशें आमचें वेगळें सॅक्शन आशिल्लें, म्हणटकूच कोणाचें हें जायनाशिल्लें, कोण तुका डिस्टर्ब करूंक येनाशिल्लो अशें. आमी डिजायन करतालीं, डिजायन करता करता शेवटेन कोण नाल्यार कोण कितें कशाय कशें वागता आनी कितें येता न्ही तें मनान येतालें म्हाज्या, किंवा पेपर वाचता आसतना पेपराचेर कितें येता ताजे वयल्यान कितें येतालें मनान, आनी हांव थंयच्या थंयच हें डिजायन काडलें जाल्यार थंयच हांव हें करतालें, तें बरयतालें धरून. अशें करून म्हाजी कविता करूंक सुरवात जाली. आनी मागीर कितें मराठींतल्यान कविता केल्ल्यो त्यो हांवें, कित्याक मराठी शिकिल्लें हांव न्ही, म्हणून मराठींतल्यान केल्लें सगळें.
जेन्ना समजी वळेकाराच्यो खूब कविता वाचल्यो, पुस्तकां बी कविता दितालो म्हाका सगळ्यो, ती वाचून वाचून म्हाजे कडल्यानूय कोंकणीन बरोवपाक सुरू जालें, आपशींच जालें हा सुरू कोंकणी बरोवप. मुद्दम अशें करुना, बरयता बरयता हांव कोंकणीच बरोवंक लागलें, तशें जालें म्हाजें. हा. तेन्ना कळ्ळें म्हाका की म्हाज्यान कविता अशी न्ही, आनी हांव पेंटिंगा बद्दल मागीर बरोवंक लागलें. पेंटिंगां हांव कशीं करता, म्हाजीं पेंटिंगां हाजेर हांवें बरयलें. एक एक पेंटींग हांव कशें करता तें बरयतालें हांव. तुमचो सगळ्यात आवडटो कवी किंवा अशें तुमकां आसा काय फेवरेट कवी? आमचे फेवरेट आर्टिस्ट आमकां आसता, खंयचो तरी एक आर्टिस्ट आमकां आवडटा आनी ताजे वयल्यान आमी खंय तरी इन्फ्लुअन्स जाता. तशें खंयचे तरी कवी अशे तुमकां इन्फ्लुअन्स जाल्ले आसात कविता करता आसतना, किंवा कविता खंयचें म्हाका करता करता खंय तरी तुमकां कळ्ळें की आपूण आतां हेंय वाचता आनी तें वाचता वाचता तुमकां इन्फ्लुअन्स जाता. इट इज नॉर्मल. आमी पेंटिंगां करता तेन्ना हांव म्हणटा हांव मायकल एंजेलो कडेन इन्फ्लुअन्स जाला किंवा पिकासो कडेन इन्फ्लुअन्स जाला. तशेंच कवितेनूय तशें कितें आसा आनी तुका खंयचे कवी आवडटात? तशें म्हाका सगळे कवी अशे आवडटा, गोंयचे गोंयचे सगळे कवी आवडटा म्हाका. पूण म्हाका हातून मंगेश पाडगांवकर, आरती प्रभू, इंदिरा संत, शांता शेळके, ओके. ते कवी हय ते. पूण हांगा गोंयचे म्हाका सगळ्या कवीचे वाकीबा बोरकार, मनोहरराव सरदेसाय, माधव बोरकार, संजू वेरेकार, मुकेश थोडी चड कविता बरयना पूण थोड्यो बरयल्या त्यो बऱ्यो आसा ताज्यो. अशे खूब सगळे कवी आवडटा म्हाका गोंयचे, बरे बरयता. एकदां एकदां अशें दिसता हांवें खूब ल्हान ल्हान बारीक सुद्दां कविता येता त्यो हांव वाचता. सादे नवे बरयणारे आसा ते. केन्ना केन्नाय दिसता एक एक कविता वाचतकूच इतले बरें बरयलां हाणें काय म्हणून, इतके कशें हाका सुचता हें, कशें म्हणून बरयलें हाणें अशें दिसता. इतके खूब हें आसता तांचें बरोवप. तें म्हाका कवितेंतलें खूब आवडटा. कविता पयलींच्यानूच आवडटो विशय म्हाजो. वाचप हांव करिनाशिल्लें पूण वाचतालें हांव कविता खूब. हय. तुमची फेवरेट कवींची एक कविता आमकां म्हणून दाखोवशी. ही कविता आसा हाजी उदय भेंब्रे उदयबाब भेंब्रे कविता. तुझे भेटीत आईला देवा, म्हजी आगळी घेऊन सेवा, तुझे भेटीत आईला देवा, तुझे मूर्तीची पूजा पांगिना, जोतप पाठी हवे राहिलीना, हरतय माका पण पाहिलीना, सद्गुणात रे देखलो शिवा, तुझे भेटीत आईला देवा, तुझे भेटीत आईला देवा, उपास दंडना जोडू पुण्य रे, जे निवळते अनवाळे रे, पक्वान्नाचो नैवेद्य रे, अन्न भुकेल्या दिलेस दिवा, तुझे भेटीत आईला देवा, दिसली नावे काशी पंढरी, फूल गायले ना तुझे श्रीहरी, दुखेस्ता सेवे दल्लीचा करी, गोड मानही दुबळी सेवा, तुझे भेटीत आईला देवा. हाज्या भायर हांव
एक रिक्वेस्ट म्हजो, तुमची एक कविता म्हणून दाखया. ही म्हजी कविता आशिल्ली, म्हजे पेंटिंग ह्या विशयाचेर बरयल्ली आहे. आज गुलमोहरान म्हाका पिशें केलें. मागीर हांवेंच ताका विचारलें, आरे फुलून फुलून इतलो कित्याक फुलता? तुका इतली कसली उमेद जाल्या? सोबीत सुंदर रूपान तुज्या हांवूय भुललें मरे. म्हाका इतलो भुलयता की म्हजें मन मागीर साऱ्यार उरना. म्हज्या अंतरात्म्याचोच तूं ठाव घेता मरे. आनी म्हजी पावलां आपसूक कॅनवासा कडेन वळटा, तुका म्हज्या भितरल्या अंतस्करणांतल्यान साकार करपाक. कॅनवास मुखार दवरून हांव बसतां, तुजे एक एक खिणांत बदलणाऱ्या रुपाची याद करीत. टपकन पडणाऱ्या तुज्या फुलाचो रंगी बेरंगी पाकळ्यो सकयल पडल्यो की म्हजें मन चलबिचल जाता ताचेर पांय पडत म्हूण. पूण तोय बी एक सैमाचोच भाव. तुजो आनी मनशाचो सदांच नातें असल्या कारणान म्हाका तुजी ओडवी. म्हणून हांवूय चित्रांत आसचें दिसता म्हाका. त्या वसत हांव एक मनशाचो आकार चित्रयतां. सगळी रचना लय ताळ तोल सांबाळून आनी रंगसंगत एकमेकाक पुरक अशी मेळोवन म्हाका तुका साकार करतना इतलो आनंद जाता म्हूण सांगूं तुका हांव उतरान वर्णन करूंक शकना. तूं थंय उबो आसा म्हज्या पर्सान, आनी हो मात हांगा म्हाज्या सामको म्हऱ्यांतलो आसा तो तूं म्हज्या अंतरात्म्यांतलो. एक वेगळ्याच विरुपीत आकारान भायर सरला म्हज्या कॅनवासा वयलें पेंटींग जावन. व्हेरी गुड. ही म्हजी कविता आशिल्ली. पेंटिंगा खातीर हांवें पेंटींग केलां हाजेर. हें म्हजें पेंटींग आसा ह्यो, ताजेरूच हांवें तें बरयलां. पेंटींग करतकच मागीर ताजेर कविता सुचली. आसा म्हाजे सगळ्या पेंटिंगाचेर एक एक केला हांवें तशीच. म्हणजे म्हाका ती पेंटिंगां सुचता त्या वेळार. आनी तेजेर म्हाका तें आपशींच अशें सुचता तें. मनाक दिसता म्हाका तें त्या वातावरणांतलो त्या परिस्थितींत तेन्ना जी जाल्या ती मनान म्हाज्या भरलेल्या सारकी दिसता आनी आपशींच म्हाजे कडेन हें जाता बरयल्लें बरोवप तयार. मुद्दम करिना तें आपशीं आतां म्हाका बरोवपाक जाय. पेंटिंगाचेर बरोवपाक जाय म्हणटकीर तुका आतां ते कलर तुवें कशें वापरले, तुजें तें कित्या खातीर तुज्यान तें तकलेन आयलें आनी तुका तुवें आतां म्हाका प्रोसेस विचारली पेंटिंगाची, तें बरोवप आसता. पूण म्हाज्या मनान आसता हांव बरयता तें वेगळें म्हाजें. म्हाका हें म्हाजें आपशींच तयार जालां केन्नाच्यान की केलें काय म्हाका अशें येता मनान. एकदां हांवें थंय वतना चलता आनी चलूं वता आनी चलूं वता वता हांवें हें पळयलें, एक मनीस आपल्या हेका घेवन वता, पेट्यांक घेवन. एक सकयल आनी एक असो धरून वतालो. तें म्हाका बरें दिसलें. ताजेरूय हांवें पेंटींग केलें आनी बरयलें तें ताजेर. कितें इन्फ्लुअन्स जायत म्हूण कळना. कितें इन्फ्लुअन्स जायत म्हूण कळना अशें. ना हय तशें आसा. कॅम्पाक आमी गेल्लीं थंय म्हाका तशेंच सुचलें. हांवें हाजेर गेल्लीं खोतिगांव. थंय तशेंच म्हाका आपशींच सुचलें तें पेंटिंगाचें करता करता म्हाका तें एक सुचलें तेजेर हांवें केलां एक. ती एक आसा. अशें खंय गेल्यार म्हाका तें सुचता आनी हांव मागीर हांवें कितें खंयच्याय आतां बी वचत कॅम्पाक बी वता थंय हांवें तशें कितें हें करूंक लायता हांव तेंच वाचून दाखयतां. तें बरयलां तांकां. निरुपाबाई, तुमी आनी एक आमकां कविता तुमची म्हणून दाखोवशात, तुमी रचिल्ली. हांवें कॅम्पाक गेलां म्हणिल्ली हांगा खोतिगांव कॅम्प आशिल्लो थंय हांवें केल्ली कविता ती दाखयता हांव. त्या खोतिगांवच्या गडद पाचव्या रानांत घसघश्याच्या पावसान रातचे रातकिड्याच्या आवाजान आनंदान चिंब भिजिल्ल्या मनात चेतनेचे रंग फुलयना जाल्यार अजाप. मनाच्या गुपितान रंग मिसळ्ळे ते गुलमोहराचे, रानफुलांचे,
उडणाऱ्या बागडणाऱ्या शेवण्याचे पिसोळ्याचे जनावरांच्या चैतन्यमय जीवनाचो मनार पगडो बसलो आणि अशी उत्स्फूर्तता मेळ्ळी की कांय खिणातच चित्र मनार तयार जालें. म्हाका आकार मेळ्ळे, गतिका मेळ्ळी, जी म्हज्या मनात तयार जाली. म्हजो जागो तयार जालो आणि म्हज्या अंतरात्म्याची भाशा प्रतिकात्मक रूपान आकार घेऊन शब्दा शिवाय शब्दाच्या पलतडीक पावली. ही खूप खूप खोल शब्दापेक्षा तरी सुद्धा खूप उलयली. वंडरफुल. तुमची कविता किंवा पेंटिंगा हाज्या भायर तुम्ही गायनूय करतात. इनफॅक्ट शास्त्रीय गायन हय. हाजी तुमकां आवड किंवा हाजी तुमकां चालना कशी मेळ्ळी, कशी सुरवात जाली? ती पदां बी ती सगळी ल्हानपणांतूच म्हाका आवड आशिल्ली. सगळी तशी म्हणटाली बी आनी घरांत तबलें गावपी आशिल्लो, तबलें वाजयतालो म्हाजो भाव. तेन्ना तातूंतल्यान म्हाकाय बी अशी गायनाची आवड जाली. हांव गातालें, आवाज बरो आसा म्हूण गावपाक लोक म्हाका मातशें एक पद म्हणून दाखय अशें म्हणटाले. तेन्ना आवाज गावपाची आवड उत्पन्न जाली. मागीर पणजे आयलें काय म्हाका हांव हातून शास्त्रीय संगीत शिकपाक गेलें आनी थंय रंजना कश्यपा कडेन 4-5 वर्सां हांव शिकलें. पूण मागीर जेन्ना आवय म्हाजी गेली तेन्ना हांवें गावपाचें सोडलें. म्हणजे जायत ना जालें म्हाजे कडेन. अशें पयलीं आकाशवाणीचेर बी वतालें सुगम संगीत बी म्हणपाक. मागीर हांवें तें हें येतालें म्हाका लॅटर, हांवें सोडलें, घेनाहलें हांव, वचच नाशिल्लें. गायनूच सोडलें. नाल्यार पयलीं म्हाका आमचे टिचर गायनाक चड म्हाजी हें स्ट्रॉंग हें आशिल्ली. लोक समजताले हांव गायन शिकूंक पणजे आयलां म्हणून. हो. पूण हांव म्हणलें हांवें मागीर जालें ना म्हणून म्हाजे कडेन. गायनान ऑलरेडी तुमकां क्वॉलिटी आशिल्ली. हय, म्हणजे सगळें क्लासिकल शिकतकूच चड बरें जाल्लें म्हाजें. आकाशवाणीचेर म्हाका ती हें आसता पयलीं ऑडिशन घेतात ते, तातूंत हांव पास जालें. हो. आनी थंय म्हाका मेळिल्लें तें सुगम संगिताचें मेळटालें. पूण मागीर जायना सगळें म्हाजे कडेन बरें हांव म्हणटालें. खूब लोकांक खबर आसा. आनी लोक समजताले हांव पणजे आयलां तें गायन शिकूंक आयलां म्हणून. ओके. म्हणजे तुमी कला अकादमी फायन आर्ट्साक वचच्या पयलीं तुमी येतालीं? हांव पयलीं पणजे तशें ना. फायन आर्टाक आयल्या उपरांतूच हांव हें शिकूंक गायन शिकपाक लागलीं. लागलें. पूण ताजी ओड चड आशिल्ली, म्हणजे तुमची क्वॉलिटी थंय चड दिसताली. गायनान म्हाजें चड आशिल्लें तेन्ना. म्हणजे खूबच हें आशिल्लें चड. सगळे लोकूय अशे कोणूय सांगताले, टिचर सांगताले गायन शिकूंक चल बी म्हणून. कॉलेजान सुद्दां हांव गेलां तेन्ना गॅदरिंगाक बी म्हणटाले. प्रोग्रामाक. ओके. आनी तुमच्या लायफान इन्फ्लुअन्स सगळ्यान कोणाचो चड आशिल्लो? कोण इन्फ्लुअन्स जालो तुमकां? म्हणजे म्हजें जिवन ह्या मनशा खातीर घडलें अशें एक एकदां आसता, किंवा अनेक मनशां खातीर घडलें. पयलींचे संस्कार बरे जावपाक कारण म्हाजी आवय आनी घरांतलीं मनशां सगळीं. घरांत कशें वातावरण आशिल्लें तातूंतल्यान बरे संस्कार जाले. मागीर स्कुलांतले टिचर, खूब बरे टिचर मेळिल्ले आमकां. हाज्या सारके कालिदास मराठे सारको टिचर म्हणल्यार सामको प्रत्येक भुरग्याचेर ताका कांय भेदभाव नाशिल्लो. तो सगळ्यांक खूबच बरो हें करीत प्रत्येकाचेर लक्ष दितालो. ताजे फुडार चिंत्तालो असो तरेचो टिचर आशिल्लो तो. मागीर पुस्तकां वाचिल्लीं, तरेतरेचीं बरीं बरीं पुस्तकां वाचतालें हांव. ताजेय म्हाज्या मनाचेर खूब हें बशिल्लो. तूं म्हणटा तशें आतां विचारलें म्हणून ती कविता सांगलें हांवें तुका, विकट वाट वळीत. आनी आपली भोळी कशी अशी आमकां ल्हानपणांत कळना न्हू, ती कवितेचें खूबच मनार घेतिल्लें अशें. आनी पुस्तकांचें खूब हें जाल्लें. इन्फ्लुअन्स. खुबश्यो बरीं बरीं हय वाचून ती ताजे वयल्यान हें जाल्लें मनाचेर.
ताजो तसो अशी एक व्यक्ती अशी म्हणून ना, जाणा सगळे टिचर आनी तेंचे मेळून ते हें जालें मन हें जावपाक कारण. आनीक वता वता तुमचो एडवायस सिनियर मोस्ट आर्टिस्ट आमच्या नव्या कलाकारांक एडवायस आनी जनरल पब्लिकांक एडवायस तुमचे वतीन. जनरल पब्लिकाक सांगपाचें आसा की आतां भियेन आसतना रावून एकामेकाक जिवाक सांबाळा, लोकांकूय आपल्या बरोबर लोकांकूय सांबाळा, विचार करा, लोकांचो विचार करा आनी वागा ह्या कोरोनाच्या काळांत. हें हांव लोकांक सांगता. आनी आर्टिस्टांक सांगपाचें म्हणल्यार आतां काय पेंटिंगां विकपाचें आनी हाजें ना, तेन्ना आतां काम करपाक लागूंक जाय, बरें काम करून आपलें कशें जातलें ताजेर मातसो चड भर दिवपाचो सगळ्यांनी. सगळ्यांनी म्हणजे आतांच्या नव्या आर्टिस्टांचें सांगता, नवे भुरगे काम करता तांकां. हय, म्हणजे जशें गायनान जसो रियाज आवश्यक आसा तसो पेंटिंगानूय सरावाची खूब गरज आसा. तेन्ना तो सराव करपाचो आतां अशें इतलेंच सांगपाचें आनी आनंदीत रावपाचें सगळ्यांनी. सारकें. थँक्यू व्हेरी मच निरुपाबाई. आमची कार्यावळ हांगाच सोंपता, पूण वच्चे पयलीं सदांच हांव सांगता तशें आनी म्हजें तें सदचें जाल्लें आसा, पूण खूब गरजेचें आसा. आमचे हे जे दीस आसात, कोरोना व्हायरस, कोवीड-19 आनी ही महामारी आनी जगान जें कितें घडिल्लें आसा ताचे खातीर आमी कितें करूंक शकतात तें आमी करूंक जाय. दुसरें कितें करता हें आमकां पडिल्लें ना, किंवा आमकां आमी तांकां कांय करूंक शकना, आमी फक्त तांकां शिकोवंक शकता. जाल्यार एक गोश्ट म्हत्वाची आसा की आमी जेन्ना खंय भायर सरता तेन्ना एक भंय आसता की आमी खंय तरी कितें ताजो अंश घेवन येवंक शकता कोरोना व्हायरसाचो. कारण आमकां खबर ना कोणाक कितें जाल्लें आसा, म्हाकाच कितें जाल्लें आसा हें म्हाकाय खबर ना. त्या खातीर आमी भायर सरता आसतना सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट दर फावटी हांव म्हणून दाखयतां आनी दर फावटी हांव करून दाखयतां, इतलेच खातीर की तुमकां ती लक्षान उरची. असो मास्क आसता, अनेक मास्क आसा, वो हांवें फक्त घालून दाखयला, कारण घालें की तुमकां लक्षान उरतलें, इलस्ट्रेट केलें की तुमच्या लक्षान उरता म्हणून हांवें घालून दाखयला. अशे टायपचे मास्क किंवा तुमकां जे अवेलेबल आसा ते मास्क N95 काय कितें जे टॅक्निकली सावंड आसा मास्क, अशे घालून आमी भायर सरचें, जेणे करून आमी दुसऱ्यांक आमचे कडेन आमच्या भितर जर कितें आसलो तो रोग आमकां खबर ना, आमी असिम्प्टोमॅटीक आसल्यार आमी दुसऱ्यांक दिवचें न्ही आनी आमी दुसऱ्याचे घरा घेवन येवचें न्ही. कारण आमी जेन्ना घरा येता तेन्ना आमची आपली मनशां घरान आसता, सगळेच आपले, पण घरान आपली मनशां आसता, ती जाणटी आसता, ती भुरगीं आसता, आनी तांकां हो लागपाचो शक्यता चड आसा अशें सायंटिफीक किंवा मॅडिकल फ्रेटर्निटी म्हणटा. त्या खातीर आमी ही जतनाय घेवंक जाय की आमी भायर वता आसतना मास्क घालपाचें आनी घरान येतकच मास्क काडलें की आमी पयले म्हणचे जाल्यार आमी न्हांवपाचें, हात पांय धुवपाचे, जी आमी पयलींची पद्दत आसा तीच करपाची. कारण आमी साफ रावूंक जाय, आमच्या फॅमिलीक सेव करूंक जाय जाल्यार, आमच्या समाजाक सेव करूंक जाय जाल्यार, आनी हे देशाक आमी खंय तरी मुखार व्हरूंक जाय जाल्यार आमी सगळे उरप हें म्हत्वाचें आसा. आनी आमी एकामेकाकूच मदत केल्यार अशें जावंक शकता. ह्या खातीर हांवें मास्काचो तुमकां डेमॉन्स्ट्रेशन केलें. ताच्या भायर अनेक बाकीचे SOPs दिल्ले आसात, ते तुमी फॉलो करात, सगळ्यांक खबर आसात. कारण आमी जगपाक जाय, कलाय मुखार वचूंक जाय, समाजूय मुखार वचूंक जाय, फुडली पिढी जी ऑलरेडी येता तांकांय एक जीवन जगपाची संदी मेळोंक जाय बरे तरेन. ह्या खातीर आमी सेफ्टी मेजर्स वापरूंक जाय, सेफ्टी मेजर्स फॉलो करूंक जाय. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार हे चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करात, सकयल बेल आयकॉन दिल्लो आसा ताकाय तुमी प्रेस करात, सो दॅट आमी जितलें सबस्क्रिप्शन वाडटलें तितली म्हाका उमेद येतली. हांव दर फावटी म्हणटा आनी म्हज्या म्हऱ्यान येणारे म्हजे जे गेस्ट आसा तांकांय उमेद येतली. हातूंत कांयच कमर्शियल इंट्रस्ट ना. परत एक फावट सांगता, फुल्ली आर्ट बेस्ड किंवा कलेक मुखार व्हरपाचो, कलाकारांक मुखार व्हरपाचो, कलाकारांक लोकां मुखार मांडपाचो, सो दॅट आमकां कलेची आवड आसणारे मनीस आमकां वाडोवंक जाय. जाल्यार हो एक म्हजो यत्न आसा. त्या खातीर तुमी सबस्क्रिप्शन करप म्हणल्यार म्हाका उमेद येता. त्या खातीर तुमी सबस्क्रिप्शन करात आनी जाता तितले तुमचे मित्र मैत्रिणीक सांगात सबस्क्रिप्शन करात म्हणून, जेणे करून आमची कला आमकां मुखार व्हरपाचो आनी आमच्या कलाकारांक तुमच्या मुखार मांडपाची म्हाका उमेद येतली. हें म्हणून हांव म्हजे 4 शब्द थांबयतां. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार निरुपाबाई, तुमकां परत एक फावट थँक्यू व्हेरी मच
तुम्ही माझ्या कार्यावळींत आयले. इनफॅक्ट सिनियर मोस्ट आर्टिस्ट तुम्ही अनेकदा बिझी असता. जरी तुम्ही म्हणटात बिझी ना तरी बिझी असता, कारण तुम्ही कंटिन्युअस पेंटिंग्स प्रोड्यूस करत आसा. तुम्ही ओगी बसणारे मनशांनी त्या खातीर तुम्ही मुद्दम टायम काडलो. आनी आतां परतें एज युजल सदांच हो टॅक्निकल इश्यू जाल्लो आसता. सो ते टॅक्निकल इश्यू सुद्दां तुम्ही सांबाळून 2 फाटी कट ब्रेक जावन सुद्दां तुम्ही म्हजो इंटरव्यू कंप्लीट केलो. हो इंटरव्यू कंप्लीट केलो. थँक्यू व्हेरी मच. आनी थँक्यू व्हेरी मच तुमकां सगल्यांक.